कई गजाली मीडियान वा लोकानी दाखोन दिवचे आदीच संबंधित यंत्रणेन जाग्यार घालपाक जाय, पूण तशें जायना। शेवटाक मीडियाकच ती जबाबदारी उखलची पडटा। दिवचलच्या ग्रावंडा वयलें सुकें झाड दिवचलकारांक धोको जावन रावलां, पालिका लक्ष दीत वय। हांणीर कळसो आनी गांवांक वळसो अशी एक म्हण आसा, तशें कितेंशें दिवचलचें जालां। फामाद छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाक तेंकून आशिल्लें एक व्हड झाड सुकलां, केन्नाय घालून घेवपाक शकता। हांगा भुरगीं खेळटात, तेंकून रस्तो आसा, येरादारी जाता, लोक बसलेले आसतात, लोक भोंवतात। हो हुमकळटो धोको संबंधीत यंत्रणा पयस करीत हय। बिचोली म्युनिसिपालिटीकूय एक रिक्वेस्ट करूं शकता की हे जे फाटल्यान झाड दिसता आंब्याचे ते सुकलेले आसा, जर जिते आसले जाल्यार सोडून घाल, पण हे सुकलेल्या कारणान त्या येता येणाऱ्या गांवांत जाणाऱ्या गाडयांक जावं लोकांक हेचो भयंकर धोको आसा। ते हांव एक बिचोली म्युनिसिपालिटीक जावं ह्या फॉरेस्ट अधिकाऱ्यांक एक विनंती करता की ते झाडाची विल्लेवाट लावची, बरे भशेन विल्लेवाट जाणे, जेणे करून कोणाक हेची हानी जावची न्हू। कित्याक ते सायटीन जर पडले जाल्यार ग्रावंड डॅमेज जातलो, हेवटेन जर पडले जाल्यार लोकांचे कितें तरी वायट डॅमेज जावं शकता, गाडयो जावं डॅमेज जावं शकता, जावं हांगा येणारे भुरगे आमचे शाळेचे स्कुलाचे भुरगे आसा तेंकाय कितें डॅमेज जावं शकता। तुमी पळयतात की एक झाड जे सारखे ग्रावंडा कडेन आसा बिचोलच्या आनी मेन रोड थंयच्यानूच वता, आनी ते फाटले 2 वर्सां पयलीं तेजें फक्त ट्रिमींग केल्लें, पूण तेजे जे खोड आसा झाडाचे सगळ्यांत मोठे झाड आसा ते सामके कोजमेल्ले आसा, आनी ते केन्नाय पडपाची शक्यता आसा। ते पडले जाल्यार एक तर ग्रावंड डॅमेज जातलो, नाजाल्यार हे सायडीन पडले जाल्यार रस्त्याचेर कोणाचेर पडून गाडी डॅमेज जावंक शकता, कोणाचो कोणाक इंजर्डूय जावपाक शकता। त्या खातीर म्युनिसिपालिटीन हाजेर कितें तरी लक्ष दिवन। गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार।